उमेदवार लोकप्रतिनिधी जाले उपरांत जर राजकीय पक्षाचे फासकेत अडकून उरलो जाल्यार संविधानातल्या अधिकारांचे कितें, लोकशाहीचे कितें? जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत राजकीय पक्षांच्या हस्तक्षेपाक वाजेल्ल्या गुरुदास नायकान घुसमटीक मेकळी वाट करून दिल्या. भर वेंचणुकेच्या भारार तो वेगळे विचार घेवन येयला. लोकांकडे पावर वचपाक जशें लोकशायेन बरयलां की प्रत्येकाक रायट्स आसा, हे हितूर पॉलिटिकल पार्टीन हितूर इनवॉल्व जावप ना, पंचायत झेडपी हितूर इनवॉल्व जावप ना. हे कितें तरी लोकशायेच्या हितूर वच जाय, लोकांच्या विचारांच्या हितूर वच जाय आनी लोकांक आपलो प्रतिनिधी हाडपा खातीर मोकळीक आसची. अशें न्ही कोण तरी पात्रांव सांगता, भाऊ सांगता अमक्या मतां मारपाची, थंय लोक थंय मतां मारतले, आमदार सांगता म्हणून थंय मतां मारतले, वा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो खंयच्या पक्षाचो आसूं, खंयच्याच पक्षाच्या विरोधाकानूय ना आनी समर्थकानूय ना. थंय तुका बट हांव इन जनरल हें म्हाजें वैयक्तीक मत हांव तुमचे कडेन मांडटा आनी म्हाका दिसता की परत एकदां संविधानान जें कितें बरयलां तशें घडचें, प्रत्येकाक हो अधिकार मेळचो. उणीर मडकयच्या गुरुदास नायकाक चड खटकता ते जिल्लो पंचायत आनी ग्रामपंचायत वेंचणुकेंतलो आमदार खासदारांचो प्रचार. पळयत तो उमेदवार सांगता आपल्या फाटल्यान अमको आमदार आसा, तमको मंत्री आसा, अमक्याचो आपल्याक आशिर्वाद आसा, अमके पार्टीन आपल्याक दवरला, तमके पार्टीचो आपूण उमेदवार. तो आपूण लोकांचो कॅन्डिडेट म्हूण केन्ना सांगतलो आनी लोकां खातीर केन्ना चिंततलो, अशें तकली खाजोवंक लावपी कांय प्रस्न तेणें लोकां मुखार दवरल्यात. प्रचार की झेडपी वेंचणुकेचे फाटभुंयेर मतदारांक ते काजव्यावरी भासूं येतात, पूण बंदे में दम आसा खरो. आता झेडपीचे इलेक्शन लागीं पावल्ले आसा आनी थंय गेले ते फट कॉन्टेस्ट केल्ले आसा. ह्या वेळाचेर तुका कशें दिसता सांगात आनी कितें सांगपाक सोदता तो आमकां रिगार्डींग झेडपी इलेक्शन? झेडपी इलेक्शनाक सांगचें म्हणल्यार म्हाजें वैयक्तीक मत, लास्ट टायम हांवें कॉन्टेस्टूय केल्लें की म्हाका ह्या फावट इलेक्शनाक उबो रावपाचो उमेदूच ना. म्हणजे ती उमेद, ती जिद्द आशिल्ली ती ना. कारण आयज कितें आसा की हें इलेक्शन आसा, झेडपी इलेक्शन, त्याच पक्ष पातळीचेर केल्लें वता. खंयची एक पार्टी, हांव खंयच्याच पार्टीचो समर्थकूय न्ही, कोणाक सपोर्टूय करिना आनी कोणाक वायटूय म्हणना, पूण हे इलेक्शनाक खंयचीच पार्टीन इनवॉल्व जावप नाशिल्लें. आयज सरकार आनी सगळ्यो पार्टीज हितूर इनवॉल्व जाता. सो लोकांची लोकशाय जी आसता, जे लोकांनी डिसायड करपाचें आसता, आपल्या गांवांत कितें जाय, आपल्या वाड्यार कितें जाय, फुडाराक आतां पंचायती इलेक्शन येतलें तेन्नाय बी ह्यो पार्टी इनवॉल्व जातल्यो, आपल्याच पक्षाचे मनीस घालतले. आनी ते जर कॅन्डिडेट आतां जशें प्रचाराक चालू जाला, झेडपीच्या प्रचाराक जशें हांवें कॅन्डिडेटाक कितें बाबा तुजे कितें विचार आसा रे, आपले विचार तशें कांय ना, पार्टी कितें डिसायड करतले तें आपूण करतलो म्हणटा. अरे जर तुमी पार्टीचेर रावता आनी पार्टी कित्याक तर करतले, अरे लोकशाय कित्याक तर ती लोकांचे विचार, लोकांचे मनाचे विचार आयकोन घेवन गांवांत उदरगत म्हण जावं लोकांक जाय तशें जी लोकल बॉडीज आसता, खंय तुका जे ग्रामसेवक जे ग्रामपंचायतींनी गजाली घडटा जावं ते जिल्ल्यान गजाली घडटा, सो ह्यो गजाली लोकां खातीर केन्ना जातल्यो जर सगळ्यांत डिसिजन पार्टी करतले जाल्यार. कारण आयज इलेक्शनाक उबो रावल्लोय मनीस म्हणटा आपलें कितें आसता डिसिजन पार्टी ठरयतली. सो एकंदरीत जर ही सगळी देशांतली जर सगळी अधिकार ते जशें संविधानान बरयलां की प्रत्येकाक अधिकार मेळचो, अशें जर प्रत्येकाक अधिकार मेळचे सांडून जर हे आमदार, तुका झेडपी खासदार खंय न्हू, हे सगळे मंत्री धरून पंच टू सरपंच हे सुद्दां धरून सगळे जर फाल्यां खंयचे एका पार्टीचे जावं दोन पार्टीचे जर हाती सकयल उरले जाल्यार संविधानान बरयलो तो अधिकार खंय उरलो, लोकशाय खंय उरली, लोकांच्या हातीन कांयच उरचें ना. कारण हे खंय तरी उरतले ते पार्टीचे सकयल, एक खंयचे तरी पक्षाच्या सकयल उरतले. सो हें जावचें न्ही म्हणून ह्या वर्सा हांव इलेक्शन कंटेस्ट करिना. तुमच्या माध्यमाच्यान म्हाज्या कोवळे जिल्ला आनी तमाम गोंयच्या लोकांनी म्हाका जेंच्यांनी सपोर्ट केलो की हांव ह्या फावट कंटेस्ट करिना बिकॉज ऑफ सेम थिंग. कितें जालें, पार्टी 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 पार्टी, म्हाजेर कोणाचोच आशिर्वाद आदार ना. एकला चलो रे, तेवूय इलेक्शनाक तसोच केलो, अजून मेरेनूय एकला चलो रेत आसा आनी हांव कोणाक भिवपी न्हू. सो ताका लागून सांगता की हे फावट झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट करपाची म्हाजी उमेद ना. आनी जें पळय हें पार्टी लेवलाचेर इलेक्शन जाता, म्हणजे स्पेशली दोन कडेन सांगता हांव, एक जिल्ला पंचायत आनी पंचायत पार्टीचे आपलो पार्टीचो मनीस घालता, आमदार घालता, जावं हेजे पयलींचो कोण तरी कोणालो इन्फ्लुयन्स आशिल्लो तो घालता. सो म्हाका तेजेर उलोवपाचें ना, कारण हे बुरशेपणाक लागून